सगळ्यांक हाजीर लोकांक आमचो माय मोगाचो येवकार. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा तुमकां कितलो त्रास भोगला तो, आनी तुमी एम्बुलन्सी फुडें येयल्ले बसीक लागून, आनी खूब तेंप जालो तुमकां त्रास जाता तो. बस नासली, कदंबा बस नासली. तुमी तुमचे डिमांड घेवन येयल्ले. आमदारूय आपणाचे जे विशय आसले ते एसेंब्लीन ताणें मांडलेले, आनी आमचे जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगलेले, प्लस कदंबाच्या चेअरमॅनाक उल्हास तुयेकर तेकाय ताणें हो डिमांड घातलो की तुमकां एक बस येवचें म्हण. सो तेका लागून आयज आमी हे फ्लॅगिंग ऑफ सेरेमनीक हाजीर जालेले आसा. आनी हे फ्लॅगिंग सेरेमनीक आयज आमचे कदंबाचे ओदान आमचे DTO बाब रॉक लुईस हाजीर जालेलो आसा. रॉक लुईस बाब मातशें फुडें येवचें, तेका ताळयो दिवचे सगळ्यांनी. तशेंच आमचो ADM गिरीश गावडे बाब आसा, मातशें येवचे, तेकाय ताळयो दिवचे. तेंच्यांनी खूब आमकां मदत दिली, आमकां भरपूर गायडन्स दिले, आनी रूट नाजाल्यार परमिशन्स, खूब कितें कितें परमिशन्स जाय पडटा, तेका लागून तेंच्यांनी आमकां आदार दिलो. आमचे स्टाफूय तेंच्यांनी खूब हे केल्ले, फॉलोअप्स केल्ले हे बसीक लागून. पूण मेन जो मनीस आमचे सदांच फॉलोअप करता, फोन करतालो नाजाल्यार कितें करतालो, आयज आमचे मदें हाजीर आसा आमचो गांवचो, आमच्या सांत आंद्रेचो MLA बाब विरेश बोरकर. तेकाय आमी मोठे ताळे मारून वेलकम करूया. आतां हांव मागता आमचे DTO बाब रॉक लुईस तेंच्यांनी बुके आमचे MLA. तुमकां सगळ्यांक बरी साज आवडटा. आयज कदंबा तर्फेन आमी हांगा हाजीर जाल्यात, आनी आमचे मदीं आसा सांत आंद्रे MLA हॉनरेबल MLA बाब विरेश बोरकर सर, म्हजे कलीग गिरीश गावडे, सगळे कदंबाचे स्टाफ, आनी हांगा जमिल्ले सगळे गांवचे लोक. तुमकां खबर आसा की कदंबा पळय आसा न्ही, ती सदांच रिमोटस्ट ऑफ द रिमोट प्लेस पळय आसा न्ही, थंय लोकांक सेवा दिवपाचें काम करता. आनी हेच हेतून ही कदंबाची सुरवात जाल्ली, आनी हेच आमी काम फुडें व्हरत आसा. तुमकां खबर नासतली, पूण बिहायंड द कर्टन तुमचो मोगाचो आमदार तो सदांच म्हाका दिसता जवळ जवळ नियरली 1.5 year जाले, 1.5 वर्स पासून ते हे बसी खातीर हांगा डिमांड करीत आशिल्लो. पूण कदंबा कडेन ह्यो गाडयो नाशिल्ल्यो, त्या खातीर हें मातशें डिले जालें. पूण जेन्ना गाडी आयली मागीर आमचे कडेन क्रू शॉर्टेज जाली, कंडक्टर कमी जाले, आनी कंडक्टराची गेल्या त्या हप्त्याकूच आमची भरती जाल्या, आनी तेन्ना आमी तुरंत डिसिजन घेतलें ही गाडी सुरवात करपाक. आतां आयच्या ह्या सुवाळ्याक हांव हॉनरेबल MLA तांचे कदंबा तर्फेन वेलकम करता, आनी तुमचे सगळ्याचे लोकांचे वेलकम करता. आयज ही गाडी सुरवात पळय जाता न्ही, ती टोटल 7 ट्रिपी मारतली. पयली ट्रीप आसा पळय ती पणजेच्यान 6:15 सुट्टली, आनी हांगा 7 म्हणटा थंयच्यान 7 सुट्टली, आनी 7 लास्ट ट्रीप आसतली 6:15 वरांचेर, आनी तशीच पणजेच्यान ट्रीप आसतली 5:30 वरांचेर. म्हणल्यार 7 ट्रिपी वतल्यो आनी 7 ट्रिपी येतल्यो. आनीक एक तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार न्ही, तुमी आतां रेग्युलर ट्रॅव्हलर आसा जाल्यार आमची कदंबाची एक पास म्हणून आसा. पास म्हणल्यार कितें, आतां एक 100 रुपया पडटा जाल्यार ते तुमकां फक्त 60 रुपया भरून तुमच्यान म्हयनोभर प्रवास करपाक शकता. तशेंच कदंबान आतां स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड म्हण केला, कार्डां तेवूय तुमच्यान घेवपाक जाता. ताचेर प्रत्येक फावटी न्ही तुमकां आतां 20 रुपया टिकेट आसा जाल्यार ताची 10% सूट, म्हणजे 2 रुपया 8 रुपया भितर तुमी पावतली. सो म्हजी विनंती आसा की तुमी मॅक्झिमम ही कार्डां घेवची, कित्याक एवरी टायम तुमकां पयशे घेवन भोंवपाची गरज ना. ते डिजिटल पेमेंट म्हणल्यार तुमकांय ते बऱ्या पडटलें. ते आमचे कदंबा बस स्टँडार अवेलेबल आसतले. आनी पास जाय जाल्यार पास काडपाचो, कित्याक तुमी तुमचे डेली कितें पिकता पळय ते घेवन वचपाची. आनी साहेब सदां सांगतालो ते तुमचे पळय पिकावळ आसा ती तर बस येना जाल्यार ते तुमचे पिड्यार जाता आनी तुमकां नुकसाण जाता म्हणून. सो हो हेतू मोठीन दवरून, आनी जे स्टुडंट पळय आसा हे एरियाचे
तांकां कनेक्टिविटी दिवपा खातीर हो आमी बस सुरू केल्ले आसा आनी ते चालू दवरतले. सो तुमकां हांव सगळ्यांक परत येवकार दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आमचे आमदार गिरीश बोरकाराक 2 उतरे. सगळ्यांक खबर आसा की कुर्का ह्या गांवांत कुर्का बांबोलीम ह्या गांवांत बसीची खूब गरज आसली आनी जो डिमांड सगळे गांवच्या लोकांनी आमचे कडेन पावयल्लो आनी तोच डिमांड हांवें विधानसभेन वचून मांडलो आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तशेंच आमचो ट्रान्सपोर्ट जो KTCचो चेअरमॅन आसा उल्हास तुयेकर यांच्या फुड्यानूय पावयलो आनी आयज खूब उमेदीची गोष्ट अशी दिसता की इतले फॉलोअप आनी इतले हे जावन आयज ही बस जी आसा ही गांवच्या लोकांक कुर्का बांबोलीमच्या लोकांक ही बस गावल्ली आसा. आयज आमच्या कडेन उपस्थित रॉक लुईस जो डिव्हिजनल ट्रान्सपोर्ट डेपो ऑफिसर आसा तसोच आमचो डेपो ऑफिसर गिरीश गावडे हो आसा तशेंच आमचे KTCचे जे TC आसा जावं आमचो ड्रायव्हर जावं कंडक्टर हांगा उपस्थित आसा. आमचे ग्रामस्थ जे लोकांनी जी डिमांड केल्ली की प्रत्येक वेळा ते म्हाका एक सांगताले की आमकां बस ही खूब गरजेची आसा. आमकां भुरग्यांक स्कुलाक व्हरपाक जावं आमकां कामाक वचपाक हांगा खूब धांदल जाता. आमकां कितें धंदो आमचो वेपार समज व्हरतले पणजे व्हरतले जाल्यार आमकां धांदल जाता. हांगा बस एक टायमार येता एक टायमार येना आनी केन्ना केन्ना आमकां चलत वयचें पडटा केन्ना केन्ना घरा रावचें पडटा आनी त्या कारणाक लागून खूब जाणांक लॉस हो जाता आनी तेकाच लागून आमी ठरयलें की ही बस जी आसा ती प्रायोरिटी बेजीचेर हाडपाची आनी आमचो डिमांड आसलो की बेग्यानच्या बेग्यान ती बस आमकां लाभची म्हणून. पण तेका खुबसो डिले जालो आमकांय खबर आसा. मात तेजो पूर्णपणे आमी फॉलोअप कंटिन्युअसली करताले. कदंबा कडेन तेन्ना बसीज नासल्यो आनी बसीज येतल्यो म्हणून आमी वाट पयली. जेन्ना बसीज येयल्यो आनी रिसंटली जेन्ना बसीज येयल्यो तेन्ना कंडक्टरांची शॉर्टेज जाली आनी कंडक्टर कित्याक ते म्हाका तेंय सांगलें की बस आमी चालू केली नाल्यार ती फाल्यां बंद पडपाक जायना कित्याक बंद पडली नाल्यार परत लोक मागीर म्हणटले की चालू केल्यान 2 दिसांनी बंद केली. सो हांवें तांकां तें बसून की एडजस्ट करा ते म्हणून लागलें की आमकां सारको कंडक्टर मेळटा तेन्नाच आमी ही जी बस सुविधा आसा ही सगळ्यांक मेळची. आनी आयज ह्या बसीचो जो फ्लॅग होस्टिंग आसा म्हणल्यार फ्लॅग आमी धरून ही बस सुरवात करता. हो एंटायर कुर्का बांबोलीम एरियाच्या जी 7 जर आमची कुर्का जर जावं बाकीची एरिया आसा ह्या एरियाक कवर जातली आनी ते सायडीन पणजे वयतली. सो लोकांक खूब फायदो जातलो बेनिफीट जातलो आनी हो जो डिमांड तुमी प्रत्येक वेळा म्हाज्या फुड्यान येताले तुमचो डिमांड जो आसा प्रत्येक वेळा घालताले आयज तो फुलफील जाला. आमी तुमकां सदांच म्हणल्यार जेन्ना जेन्ना आमची कितेंय कामां आसा खंयच्याय गांवची सानंद्रे मतदारसंघात आमी खंयचीच कामां फाटीं दवरूंक ना ती प्रायोरिटीच्या रितीन की आमकां बसी अजून पर्यंत येवना आमकां बसी अजून पर्यंत येवना जावं आयज तेणेन ती बस आमकां प्रोवायड केली. तशेंच आमचे KTCचे MDs जावं बाकीचे जितले स्टाफ आसा जे ह्या रुटाक तुमी ही बस जी आसा सेवा आसा ती पावयतली. हांव मागता तुमचे कडेन की आमच्या लोकलांक एक बरे पैकी सर्वीस जी आसा ही KTCच्या थ्रू मेळची आनी जे करून आमकां लोकल म्हणल्यार जे आतां आमच्या लुईस बाबान सांगलें की तुमी पास घेवपाक शकता. आमी बसून आमच्या ऑफिसाच्या थ्रू तुमकां कितें हेल्प जाय नाल्यार आमी ती पास करपाक पासून तुमकां हेल्प करतले. जे करून सगळ्यांक म्हणल्यार सगळीं जे रेग्युलर बेजिसाचेर वयता तांकां खूब बरें पडटलें. कोण इरेग्युलर म्हणल्यार केन्ना वयता केन्ना वचना तांकां करपाची व्हडली गरज ना. पण जे सदांच वयता तांकां समज पास सुविधा घेतली जाल्यार तुमकां फायदो आसा. ते डिस्काउंटेड रेट तुमकां मेळटली. सो सगळ्यां कडेन मागता की तुमी ती पास सेवा घेवची आनी आमचे जे स्कुलांतले भुरगे आसा जावं बाकीचे भुरगे तुमकां रूट तरी एक्सप्लेन केल्लो आसा खंयच्या टायमार कितल्यो वयतले 7 म्हणल्यार वचपाक 7 आनी येवपाक 7 म्हणल्यार 7 ट्रिपी जातल्यो टोटल दिसाक 7 ट्रिपी जातल्यो. सो ह्यो ट्रिपीचो लाभ तुमी घेवचो. हांव मागता सगळ्यां कडेन की ही सर्वीस कित्याक जेन्ना खाली बस गेली नाल्यार फाल्यां तेच फाटीं फुडें जातले. सो ती जावपाक दिवया नाका. आमी ती बस जाता इतली भरून वचपाची हीच लाभ घेया. पब्लीक सर्वीस जी आसा ही लोकांक लागून आसा. ही कदंबा ट्रान्सपोर्ट जो आसा हो लोकांक लागून आसा आनी हो सेवा तुमी जेन्ना घेतले तेन्नाच सगळ्यांक बेनिफीट मेळटलो. परत एकदां तुमकां खरें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता लोकांक. कित्याक तुमी म्हाका जेन्ना सजेशन दिलें प्रत्येक हांगालो स्थानीक पंच आमचो महानंद आसा तो तरी म्हाका खूब फावटी फॉलोअप करतालो. तेणेनूय कितलेशे फावटी सांगले अशें इशू जाला आनी हो आमकां जाय म्हणून. आनी बाकीचे जितले आमचे मेंबर जितले लोक आसा तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की असो इशू जाला हो आमकां सॉल्व करपाक जाय आनी त्या हितून आमी आयज हें सॉल्व केल्लें आसा. फुडें वचून तुमकां केन्नाय गरज पडटा कितेंय तुमकां सांगपाक जाय निश्चितपणे तुमी म्हाका कळोवपाक शकतले जे करून आमी तेजो सोल्युशन कित्याक ह्या गांवांनी कितलींशीं कामां आमकां करपाची आसा. फुडें वचून तुमकां दिसता आनी कितें सांगपाक जाय जाल्यार तें करुया. आनी हो जो रूट आसा हो तुमच्यांनीच दिल्लो आसा. ती टायमींग जी आसा तुमच्यांनीच दिल्ल्या त्या प्रमाणे आमी घेतल्या. वयर सकयल कितें करपाक जाय वयर सकयल रुटार कितें करपाक जाय तेंय तुमी आमकां सांगा. मात आमी आयच्यान ही सुरवात करता म्हणल्यार फाल्यांच्यान ही बस जी आसा फाल्यां सकाळच्यान हो रूट जो आसा तो चालू जातलो. परत एकदां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणूंक सोदता की तुमी हांगा
रावली आनी तुमी हांगा सांगता कित्याक एक आमकां पासून एक अपुरबाय दिसता कित्याक जेन्ना तुमी फुडें सरता आयज जसो लुईस बाबान सांगलें की तुमकां गरज आसा खूब गरज आसा आनी ती गरज आयज आमी ती फुलफील केल्या सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू देव बरें करूं आमचे MLA विरेश बोरकर बाबा आतां आमी आमचो सेरेमनी स्टार्ट करतले मागता आमचे MLA विरेश बाबा की फुलां मातशे घालचे आनी नाल्ल फोडचो हय मागता आमचे PDA गिरीश बाब गावडे मातशे वर्ड ऑफ थँक्स दिवचे सगळ्यांक नमस्कार आज ह्या सांद्रे मतदारसंघात नवीन बस सुरवात करता कदंबाची ती सांतान ते पणजे ह्या मद्दतीक सगळे जे मदले गांव आसा ताका कनेक्टिविटी दिवची खास करून हो डिमांड आशिल्लो ह्या लोकांचो कारण ह्या वाठारांत जर पळयलें जाल्यार आमी बारीक समाजाचो लोक खुबसो आसा जो तेंचो प्रामुख्यान डिमांड आशिल्लो की ह्या वाटेन गाडी गावची म्हणून आनी खास करून देव बरें करूं म्हणटा कारण ह्या मतदारसंघाचो ऑनरेबल MLA विरेश बोरकर सर हेंच्यांनी जो एफर्ट्स घालून आनी जो ट्रिटमेंट्स फॉलोअप करून ही बस हांगासर जी तेंचें जें स्वप्न आशिल्लें हे लोकांचें तें पुरें केल्लें आसा सो ताका हांव ह्या वेळार ह्या बसीचें उद्घाटन करून ह्या बस हांगा सुरवात केले बद्दल ताका देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे ऑनरेबल चेअरमॅन आमचे मॅनेजींग डायरेक्टर तशेंच कदंबाचे सगळे म्हाजे वांगडा आसात आमचे डिव्हिजनल ट्रॅफिक ऑफिसर रॉक लुईस सर तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कारण हो जो एफर्ट जो आसा जो हे गाडी हाडपाचे मार्फत जो गाडी हांगासर चालू करपा खातीर तो खुबसो प्रोसेस आसा जो प्रोसेस तेंच्यांनी खुबशे ऑब्स्ट्रक्शनूय येयले त्या ऑब्स्ट्रक्शनाचेर मात करून हो प्रोसेस हांगासर केलो आनी ही गाडी आयज हांगासर सुरवात जाता हांव कदंबाच्या वतीन हे सगळे जेणे कोणी हात बांदले जाल्यार ही गाडी चालू करपाक तांकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगा प्रेस रिपोर्टर येयल्ले आसा जेणी वायट पब्लिसिटी करता तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर जमिल्ले लोक ही बस आसा ही सेवा तुमच्या खातीर आसा सो तुमी हेजो पुरेपूर उपयोग करून घेवचो ही बस खंय आमकां अशें खंत बलपाक दिवपाक जायना की एक बस एमटी चलता जावं कितें जर ही गरज जर तुमची आशिल्ली जाल्यार ती आयज तुमच्या आमदारान पुरी केल्ली आसा तुमकां सगळ्यांक हांगा येवन ह्या बसीच्या उद्घाटनाक हजर रावल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी बसीचे फ्लॅगिंग ऑफ सेरेमनी हांव करपाक आमदारा कडेन मागता आनी ही बस हांगासर आयच्यान सुरवात जातली घ्या म्हणून
गाडीन बसत चला फोटो काढताय अशी रावा पयल्या अशी रावा पहिले फोटो काढताय फाटल्यान गाडी घेवन यो कैमरा क्या एक राउंड कोई मारा कोण लाने ते आगे जरा चल आज जरा तो बड़े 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 चला ए भाई अच्छे नहीं ओयो चल बस तेरा आ जाओ यार की बोलिए